Everybody, welcome back to my channel. Today I'm going to teach you how to make Bagde Koddel. So we start with 100 grams of Bagde. You soak it overnight, after which you take about half a coconut and about 6 red chilies, that's Ramnad red chilies, and about a marble sized ball of tamarind. We then roast the red chilies in a little bit of coconut oil, and Bapma will take it over from here. Okay, enjoy. अशी तेल घालूया आणि मिरसांग केदनाच्या वरी रोस्ट करूया गॅसला तसा नवजारी हे आमचे नित्यानंद धान्य कोद्दल म्हळ्यार केलो जनांक आमच्या जनांक तेन्ना अशी जेवच्याक जायना सारूक करेली जेवणांती दळीत करेली जेवणांती कोद्दल जावपाक तांकां कोद्दल म्हणजे म्हणटात कोंडाचे कालवणीक दोनीक एक रांदे जाता सुलभ आमगे नित्य रांदे आमगे पुरा रांदे कोद्दलांक सोयची किचडी रांदे पातळ केरणांची चड जावन खदळ करतात मग्गी घालून देखून थोडे चिंचां बोणी करता सच मिरसांग घाल्या ते देखून चिंचां नाका दितले ते आतां उणी करून प्रत्येक सामान उणी सर ते देखून मिरसांग चिंचां बस कड उण रांदे जावचे तितले घाला अशी बुड्ड दळते एक कपंत जावन वता म्हणून घालचें पातळ घालच्या टायम वता पुरो नया घाल का चिक्की खर असल्या जाता धोरण होता बगड्या वड्ड पण नया मसालो जालो खर जाल्यार बीब का म्हणना नवी मसालो घाल का मात्र बगड विरल्यार ताजे वट मेळटा तांची खर जाल्यार कांय कळना रोस रुची जाता जालें आपल्याला मग्या कुडका आसा तितले मात्र घालता वता बिक्कंड आसता रे एक 4-5 बिक्कंड घालयत आतां बिक्कंड मेळना सीजन न्हय ते देखून खाली मग्गी मात्र घालता बगड्यांत कसलें घालयत कडगी घालयत सून घालयत बटाट घालयत कसल आसा की तुमतलागी घालयत बरशीक आतां शिकून फोडी करता ती चिके व्हड फोडी साल समेत जालें आतां पुटा करून धुवन काडका मग ते आमसाणी पुरा वचूका पुरा आमसाणी गलीज सरी सगळं होता आणि कडे कुकर आयदना काढया असं ते आता आमी बगडं घेवया बगडं ओव्हरनायट तिंबा येईल बगडं आता तिंबला तो बगड चड जावन एक 2 घंटे तिंबरी शिजता धुवका धव बगडो तशी तांबडी बगडो मेळटा तसं आसल्यार आमकां मेळटा एक पण स्टॅपलराचे न्ही सकड आसता ते देखून अशी पळोवन पळोवन घाल्यार चांग जालें आतां हाका शिजोवच्या कुकरान दवरता उदक घालता आनी उदक घालता तें पाय सोण शिजचें म्हणटा तें म्हळ्यार बेतून शिजूका त्या देखून ताका उदक जावका तें अशें दवरया आनी मागीर फोडी आनी एक आयदनां काडया एक उदक घालया आनी मीठ घालया
फोडी लागतं मात्र रंदे मीठ नाहीये हे फोडी लागतं मात्र केन्ना धान्याक केळी सुद्दां चड जाल्यार मस्त दवरता म्हणून पळय हितून दवरी स्टीम आयले कुकर हाकून वायट दवरया 5 विजील काडल्यार हे बगड शिजता कुकर वेट करता नेवना ते तोपांग घालून कचकता आमी मीठ लागना आमी मीठ घालतना बगड्याक लागता पण बगड शिजला लायको अंत घालया उदक हदसर आता ते मीठ घालया वरलेले रोसाक पड इतलें घालता आतां ते ಒಟ್ಟು जाता कितलें जाता म्हणून पळोवया आता मग कसं तेव्हा कडेन मसालो घालया उदक पावता ताका वय चड जालां उदक कांय तोंदरी ना आमी मसलान दाखोवन घालतना समजता कालवणीक तोंडाकय जावं न्हू तें देखून चिकेची पातळशी असलें लायक मस्त पातळ न्ही हदळ पातळ हांत दुखून दोन काडटा वय दोन कडकान आनी आतां मसालो घालया बगड तांदूळ घेत मीठ तें देखून राखू काम म्हणना घालया चड जाता म्हण आसल्यार अशें करया तांतुल्यान काणो ताका घालयत कडे आमकां चड म्हण दिसल्यार कडे जाय जाल्यार एडजस्ट करया तुका घालून पळया अशें करून पळोवता अशें करून पळय पातळ की दाट की म्हणून एडजस्ट करच्याक टायम मेळकना रांदय जाता करत नाका मध्यम पडोवचें आनी मीठ पडोवचें मीठ हजर जावन बगड पळय अशें शिजला लायक जावन विरल्यार चांग तें तेतून आमगेल्या रोसाक रूच येता बगड बेतल्यार आता आमी पन्ना तयार करूया आनी तातूंत दाडायिल्लो लसूण अंत घालता आनी 2 बी घालता इतकी बुणशी दिसता लसूण घाल्या दाडायिल्ली आतां लोखंडाक दवलो तेल घालता तेल चड घाल्यार तिखसाण मरता कांद्याची रुची जाता मसालो शिजलो की म्हण कळोवका आमी आमकां एक 5-10 मिनट भितर शिजता म्हूण कळटा ते देखून आमी मागीर ऑफ करता ती ऑफ करता शिजलें तें पेट घालता पडलें तांबडी जालें कूट घाल्यार आमगेलें रांदलें रेडी लसूण तांबडो जालो आनी आमी ऑफ करता ती आनी पडणें घालता ओके बापमा टाइम फॉर द डीब्रीफिंग ह्या रांदे विषय कसले सांगतो रांदे विषय म्हळ्यार आमचे कितें रांदे डेली कसं म्हणचे रांदे आका बगड्या कोद्दल म्हणचे हे न्ही किरला ना शिरा बगड शिजोवचो ताका बरशी जाय जाल्यार घालचे
मसाला गल्लारी कड्डेल आमगेला कसं म्हणले दाळीचा उपकरी आणि सार उपकरी तसं सगळं ಕೆಲವು ಜನ ಜಾಯ್ನ इथं म्हणत नमक तिक्षे मिरशिरांदे जाऊ का त्यात नमगेल्या पॅन्टान जायदले नमने धान्य मिळतात ते धान्य आणून तिंबोच असले तिंबोनु त्यात बर्शिक कड़गिकी सूर्णकी देंटकी भाजी देंटकी कीर्लकी कसं म्हणून मस्त व्हरायटीज सामान असं त्या घालून बर्शिक शिंचेचे रांदे करची धान्य रांदे ही जेवणाक कालवण्यांक जाता तोंडाक जाता लसूण पण घालेल खातल मनुष्य जाल्यार परमुळ्यात नाही जेवणा मिळसोका तशी गमगमी परमुळ्याता पक्कणी लसूण आणि जायना तिली सासम घालून पण घालून जेवता ते जाल्यार सासमा पशी लसूण आमका लायक दिसता ते देखून तुमका मी लसणे पण दाखयना. Okay, cool. So now it's time for my taste test. I'll take some of the bagda. Yummy, very yummy. I think you should really try it to taste it. There's nothing much I can say over a video, but it's very, very delicious. The salt and the spices and the salt and the garlic panna, it all what do you say? It all mixes. Yeah, it all mixes very nicely to give you a very delicious flavor. So I think you should try it. Thank you for watching the video. I hope you like it. यारंदे इंतू तेपळा पण घालता होय अका सासमा पडना पशी लसूण खायना तिने तेपळा पण घालतात तेपळ म्हळ्यार पेटणोळे घाल मारचे ते हळदीन तांनी रूख असता ते आम्ही सुकोन अंकरड्यान घालून दवरतात ते धाडान घालचे मसाला ओटूची शिजोवचे कडेरी वयल्यान हरवी तेल घालचे त्या देखून फंड म्हळ्यार हून करून घालू ना शाळाची तेपळ घाल खतखताचे आणि वयल्यान तेल घालचे हे वर्डिके म्हणतो तू फुडली काला तू पेजी जेवणाक बगड्या कोद्देल म्हणून केवचे तेप्पळ घालून ओके तुम्ही ट्राय करूं येता रुची जाता.